नमस्कार. आम्ही कुडचडे मतदारसंघा भितर आसा आणि आमची भितर आसा सोशल मिडिया कोऑर्डिनेटर जो आमचो रोहन देसाय जो आसा तो आसा. लोकसभेचे इलेक्शन आणि लोकसभेचो फंडा तशेंच जी आमचे उमेदवार जी आसा भाजपान दिल्ले आसा जी पल्लवी देपे हेजो प्रचार आसलो किंवा त्या संदर्भात आमी रोहना कडेन विचारया की कशी पद्दतीन हो प्रचार आनीक कुडचडे मतदारसंघा भितर कशी पद्दतीन वारी जी आसा ते पळयता. नमस्कार रोहन बाब. कुडचडे मतदारसंघा भितर जी पल्लवी देपे जी आसा एका तुमी भाजपाक उमेदवार दिल्ल्यान कितले तुमी मार्जीन आनी कशी पद्दतीन हो प्रचार चल्लेलो आसा? प्रचार एकदम बरो चल्लेलो आसा. पयले सुवातेर हांव भारतीय जनता पक्ष आनी आमची जी सेंट्रल लिडरशीप आसा तांकां हांव धन्यवाद म्हणपाक सोदता, कित्याक एक महिला कॅन्डिडेट आयज आमकां सावथ गोव्याक मेळ्ळा आनी जशें प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीन डिक्लेअर केल्लें की 33% रिजर्वेशन ह्या महिला खातीर जातलें, त्याच्या इम्प्लिमेंट जातकीर पयलीं म्हळ्यार इम्प्लिमेंट जायनासतना जातकीर फर्स्ट टायम सावथ गोव्यान वो एक महिला कॅन्डिडेट आमकां दिल्ली आसा. तेजे खातीर हांव पयलीं तांकां धन्यवाद करता. आमी पळयताले आमी अनेक हितूंतल्या एंगलांतल्यान विचार करताले आनी अशेंय जाल्लें की उमेदवारी जी आसा ती सावथ गोवा आसा ती खंय तरी जेंट्स आसता वयता. तितून भितर आसले आमचे जे पयलींचे खासदार जे आसले जे सावयकर आसले नरेंद्र सावयकर, तितून भितर एक नांव एड जालें तें आसलें बाबू कवळेकर. हेजे नांवाची चर्चा आसली. आतां तुमी म्हणलें तशें नरेंद्र मोदीन खंय तरी एक रिजर्वेशना भितर महिलेक संदी दिल्ली आसा. महिला आनीक हितून जेंट्स हितून भितर पुरुश हितून भितर डिफरन्स कितें दिसून येयलो तुमकां आतां? ना, डिफरन्स तसो कांय नासता. प्रत्येक जो भारतीय जनता पक्षा खातीर जो काम करता तो एक भारतीय जनता पक्षाचो निश्ठावंत कार्यकर्तो आसता. जशी तुवें नांवां घेतली ते सगळे आमी एक निश्ठावंत कार्यकर्ते म्हणून भारतीय जनता पक्षाचें काम करता आनी जे आमचे पार्लिमेंटरी बोर्ड आसता ती आमची टिकेट फायनल करता. सो जेन्ना पार्लिमेंटरी बोर्ड जी सेंट्रल लिडरशीप जी टिकेट फायनल करता ताचेर आमी मुखार आमचे वाटचाल आनी त्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान रावपाचो आमकां हें आसता की त्या कॅन्डिडेटा खातीर आमी काम करपाचें आसता. सो हितून भितर अशें म्हणपाक शकना की कोणाक मेळ्ळी कोणाक मेळूना. फायनली कितें आसता, पक्ष म्हणून जे आमी कार्य करता, जे पक्ष म्हणून जो आमकां कॅन्डिडेट मेळटा तेजे खातीर आमी वावर करप, तेजे खातीर आमी काम करप आनी भारतीय जनता पक्षाचें सरकार कशें येतलें, भारतीय जनता पक्षाचो कॅन्डिडेट कसो निवडून येतलो हाजेर आमी भर दिता आनी त्या प्रमाणे कार्यकर्त्या प्रमाणे आमी प्रत्येक आतां आमी जे भारतीय जनता पक्षाचें जे काम आसा, जे आमी प्रत्येक जे कार्यक्रम आमी हाती घेतलेले पक्ष म्हणून जे फाटले आमी 6-7 म्हयने वर्स जालें जे आमी काम करता तेजे पाठबळेचेर आमी मुखार हे मुखारली जी निवडणुका आसा तितून आमी जैतिवंत जावपाचो आमी प्रयत्न करता. रोहन एक आसा की शिस्तबद्ध जी पार्टी आसा ती आनी जी भारतीय जनता पार्टी आसा हे सगळे सर्वसामान्य लोक जे आसा नागरीक आसा तांकां खबर आसा. अशें आसतना सुद्दां आयज कुडचडे मतदारसंघात तुमी काम करता की पल्लवी देपे एका खंय तरी निवडून दिवपाक जाय आनी नरेंद्र मोदीन एक नारो दिल्लो आसा अबकी बार 400 पार. ह्या हितून भितर आतां काँग्रेसीचो जो कॅन्डिडेट आसा आनीक भारतीय जनता पक्षान दिल्लो कॅन्डिडेट आसा हेंची भितर फरक जो आसा तो तुमकां कितें हाडून येयल्लो आसा? फरक इतलोच आसा. आतां तुमी पळयता आसतले आयज काल 1-2 इन्सिडंट जाले. जे सावथ गोव्याचो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो तेणे एक आमच्या कॉन्स्टिट्युशनाचेर विधान केलें जे खंय तरी आमी तेजो निशेध करता. कारण तेणी म्हणलें की इंडियन कॉन्स्टिट्युशन आमचेर थोपले गेलें, पूण गोंयचे लोक जे आमी ह्या कॉन्स्टिट्युशनाचेर बांदील आसा आनी इतकी वर्सां जालीं की आमी त्या कॉन्स्टिट्युशनाची आमी शपथ घेवन खंयचेय आमचे डेमोक्रेसीचे अंडर जे काम करतात ते कामाची आमी जशे भगवद्गीतेची शपथ घेता तसो आमचो कॉन्स्टिट्युशन जो बाबासाहेब आंबेडकरान जो हें केल्लो तेजे एक ग्वाही म्हणून आमी प्रत्येक कार्य जें आसा जे कॉन्स्टिट्युशनाचे अंडर आमी मुखार व्हरतात ताजेर क्वेश्चन करप हो एक निशेध आमी करता. प्रायम मिनिस्टरांनी हाजो उल्लेख केल्लो आसा. सो असले गोश्टी आनी कंपेर केलो जाल्यार आमची सावथ गोंयची पल्लवी देंपे जिचें कार्य जे सोशल वर्कान आसा, मे बी पॉलिटिकली लोकांक दिसता आसतलें की ती एक्टीव नाशिल्ली, पूण खंय तरी तेजी काम खूब आसा. सोशल फिल्डार जावं स्पोर्ट्स फिल्डान जावं अशें खुबशें काम आसा. सो कंपेरिजन केलें जाल्यार अवश्य पल्लवी देंपे ही एक लिटरेट आसा, एक पत्रकारय आसा, तशें स्पोर्ट्सांनी तेंचें काम आसा, तशें एज्युकेशन फिल्डांनी काम आसा. ह्या पाठबळ्याचेर ती आमकां तरी दिसता की एक जी कॅन्डिडेट आमकां दिल्या ती सारकी कॅन्डिडेट दिल्ली आसा. आनी तेजे पलीकडे वचून जर आमी पळयलें जाल्यार गोंयांत जो डेव्हलपमेंट जाला, श्री नरेंद्र मोदीजीन एक नारो दिला अबकी बार 400 बार, जो फोकस्ड जे विजन घेवन जे प्रधानमंत्री आमचे काम करता
आनी आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री काम करता, जे स्वयंपूर्ण गोंयचे जे स्वप्न जे आसा जे आमचे मुख्यमंत्र्यान पळयलां, तशेंच प्रधानमंत्रीचो डबल इंजीन सरकार जो गोंयांत चलता आनी त्या पाटबळ्याचेर जे आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चराचें काम जावं, बाकीचे स्किमीचें काम जावं, अश्यो खुबश्यो गोश्टी गोंयांत घडल्या. आयज तुमी पळयता आसतले मोपा एअरपोर्ट जावं, जुवारी ब्रिज जावं, मांडवी ब्रिज जावं, तशें बाकीचे नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स जे दोनापावल आसा ते आसतले. अशें काही मनोहर पर्रीकर बायपास रोड हो जो डेव्हलपमेंट फाटली 10 वर्सां जाला, जो गोंयकारांनी आयज पळोवनाशिल्लो तो डेव्हलपमेंट जाला. त्याच्याच बरोबर ह्युमन डेव्हलपमेंट जर चिंतलो जाल्यार तुमी जाणा आसतले 10,000 नोकऱ्यो आमी 2022चे पयलीं डिक्लेअर केल्ल्यो आनी त्यो 10,000 नोकऱ्यो आमी गोंयच्या भुरग्यांक गोंयच्या युथा खातीर दिल्या. तेजे 22 परत निवडून येतकीर सरकारान खुबश्यो नोकऱ्यो परत ऑपॉर्च्युनिटी जी आशिल्ली ती गोंयकाराक आनी गोंयच्या युथा खातीर दिल्या. सो एम्प्लॉयमेंटाचो विशय आमी सॉल्व केला, बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटूय आमी सॉल्व केला आनी खंय तरी जो फोकस्ड जो जे विजन आसा म्हणल्यार खंय तरी काम करपाची जी पद्दत आसा, शिस्तबद्ध जी पद्दत आसा ती फक्त भारतीय जनता पक्षान आनी भारतीय जनता पक्षाचे लिडरच करपाक शकता. कित्याक काँग्रेसीन फाटले 50 वर्सां जो कार्यकाळ आमी पळयला तो अत्यंत दर्दनाक असो म्हणपाक शकता. कारण इन्फ्रास्ट्रक्चर केन्नाच जावं नाशिल्लें. कित्याक फाटले 50 वर्सां गोंयांत तुमी जाणा आसतले की उडचड्या वयल्यान पणजे वचपाक 2-2 वरां लागताली. आयज तीच वाट आयज आमकां 1 वरान आमी पणजे पावपाक शकता. सो काहीश्यो गोश्टी ज्यो ह्या सरकारान घडयल्या त्यो लोकउपयोगी आसा आनी इवन खुद्द कुडचड्यार सुद्दां अशें डेव्हलपमेंट ज्या बाकीच्या वाठारांत जे डेव्हलपमेंट जाल्या ते आमी वेलकम करता. आनी साऊथ गोंयान अशे खुबशे प्रोजेक्ट्स ह्या सरकारान आमकां दिल्या. तुमकां सांगले त्या भशेन फिशरीज कम्युनिटीज तेंचे खातीर खुबश्यो सवलती दिल्या. ST रिजर्वेशनाची आमची मुखार तयारी आसा. थंय बीन जो ST समाजाचो जो आमचो साऊथ गोंयान लोक आसा तांकां एक खंय तरी प्लॅटफॉर्म मेळ्ळा. अश्यो खुबश्यो गोश्टी ज्यो जनहितासाठी ज्यो आसा त्यो ह्या सरकारान केल्ल्यो आसा. आता तुम्ही म्हणले आसा की पल्लवी देवपूर जो आसा जेन्ना उमेदवारी दिली तेन्ना अनेक लोकांक किंवा भाजपाचे काही कार्यकर्त्यांक प्रश्न पडलो की ही उमेदवारी दिवपाचें कारण कितें. हेजे फाटलें कारण खूब आसा. आमचे सांगे मतदारसंघात जर पळय वाडी सारखे इस्कॉल जे आसा गव्हर्मेंट स्कूल जे आसा ते दत्तक घेतलें. कुडचडे अनेक तेजी काम आसा. ह्या हितूंतल्यान खंय तरी एक विचार केलो नरेंद्र मोदीन दिले आसतले. आमी आतां पळयता की तुगे युवा नेतृत्व आसा, तुजे बरोबर कार्यकर्ते जे आसा, युवा नेतृत्व तुजे बरोबर आसा आनी ह्या मतदारसंघात भोंवता आसतना जे विरोधक सुद्दां आसले ते आयज नरेंद्र मोदी खंय तरी साथ दिवपा आसा. अबकी बार 400 पार हो खंय तरी तेंचो तेंको आसा. सरावंडींग जेन्ना भोंवता तुमी तेन्ना तुमकां कसो अनुभव जो आसा ह्या मतदारसंघा भितर येयल्लो आसा. आता जेन्ना सोशल मिडियाचें काम पळयता तशेंच युवा मोर्चाचें काम पळयता तुमी प्रत्येक साऊथ गोवान प्रत्येक मतदारसंघान अशें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. कारण जो लिडर आमी एक यूथ म्हणून जेन्ना आमी खंयच्याय लिडराक पळयतात तो लिडर आमकां एक कापस्तादीचो लिडर जाय पडटा जो डिसिजन घेवपाक शकता. डिसिजन मेकींग हे खंयच्याय गोश्टीक तितलेंच इम्पॉर्टंट आसता आनी ही डिसिजन मेकिंगां जी फाटली काही वर्सां 10 वर्सां जी आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान जाल्या त्या डिसिजन मेकिंगाच्या आदाराचेरच हो यूथ सगळो आयज नरेंद्र मोदीजीचे फाटल्यान आसा. हांव मुद्दामून सांगपाक सोदतां जो पयलीं जे टेररिस्ट अटॅक जाताले जे आमचे एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टर आसा तशेंच आमचे रिलेशन बाकीचे कंट्रीजा बरोबर आसा. हे इलिटरेट भुरगे जे यूथ आयज भुरगे आसा ते खंय तरी फॅसिनेट जाल्या. कारण जो कार्यकाळ आमचे नरेंद्र मोदीजीचो आसा तो खंय तरी लोकांचे प्रगतीसाठी आसा, देशाचे प्रगतीसाठी हेजे खातीर आसा. जेन्ना इंडिया 5 ट्रिलियन इकॉनॉमी जाली आनी मुखार जावन आतां ती 3 ट्रिलियन इकॉनॉमी जावपाचे हेजेर वाटचालीचेर आसा तेन्ना खंय तरी ह्या युथान बरोबर येवन आमच्या देशाच्या प्रधानमंत्रीक सपोर्ट करपाचो हो वेळ आसा. आनी जेन्ना आमी 5 ट्रिलियन इकॉनॉमी म्हणटा, जेन्ना आमी विकसीत भारत म्हणटा, जे विकसीत भारत म्हणल्यार डेव्हलप्ड कंट्रीज, जेन्ना आमी अनडेव्हलप्ड कंट्रीज पळयता, आमी पार्शली डेव्हलपिंग कंट्रीज पळयता आनी फुली डेव्हलप्ड कंट्रीज उलयता. जेन्ना विकसीत भारत म्हणटा जर डेव्हलप्ड कंट्रीजचे जे स्वप्न आसा जे 2047 जेन्ना भारत देश 100 वर्ष पूर्ण करतलो तेन्ना इंडिया ही एक विकसीत भारत ही जे डेव्हलप्ड कंट्री म्हणून पळोवपाचें जे स्वप्न आसा जे आयच्या युथान घेतिल्लें आसा आनी आयच्या युथान जे हें स्वप्न बाळगिलां ते खंय तरी 2047 पावता तो पर्यंत जे तेन्नाची यूथ आसतले, आमची मुखाल्ली पिढी आसतली ती खंय तरी सेफ फील करतली. कारण आयज पूर्ण देशभर वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. जे 500 वर्सांनी जे राम मंदिर आसा
ते आयज आमी खंय तरी आमचे मॅनिफेस्टो लास्ट इलेक्शनाचे मॅनिफेस्टोचेर आशिल्ले ते खंय तरी आयज पूर्णत्वाक येले, तेजी प्राण प्रतिश्ठा जाली. लोक आयज हजारांनी कोट्यांनी लोक थंय आयज विजीट करता. आर्टिकल 370 हो एक गंभीर विशय आशिल्लो जो इतले वर्सां रखडत आशिल्लो. जेन्ना आमी म्हणटा 2 प्रधान 2 निशान 2 विधान, नहीं चलेगा, जे आमचे मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा, आयज खंय तरी जम्मू काश्मीरान 1 प्रधान 1 विधान 1 निशान हो जो इंडियन कॉन्स्टिट्युशनाची अंडर जम्मू काश्मीर आयला, थंय कितले तरी इन्व्हेस्टमेंट जाता, खंय कितले तरी त्या स्टेटीचो डेव्हलपमेंट जाता. ह्यो खुबश्यो गोश्टी आसा ज्यो काश्मीर टू कन्याकुमारी ह्या भारत देशाच्या युथांनी खंय तरी पळयल्ली आसा आनी तेजे साक्षी आसा. आनी त्याच आदाराचेर आयज प्रत्येक युवा, प्रत्येक मनीस जो ह्या विचाराक आमची जी विचारधारा आसा, भारतीय जनता पक्षाची जी विचारधारा आसा तेका सहमत आसा. आनी त्याचे खातीर फूल तेका हो आमचे प्रधानमंत्री जे स्वता प्रधान सेवक म्हणटा तेजे फाटल्यान आसा आनी खंबीरपणे आसा. जे आमी आयज सगळे जे कार्यकर्ते आसा जे नरेंद्र मोदीचे फाटल्यान आसा आनी अबकी बार 400 पार विकसीत भारत करपा खातीर आमी तांचे बरोबर आसा. कितले मार्जीन तुमी कुडचडे मतदारसंघांतल्यान दितले? मार्जीन आमचो ध्येय आसा मॅक्सिमम ज्या दिसा आमचे 7 तारखेर जेन्ना इलेक्शन जातले तेन्ना प्रत्येक लोकसभेची इलेक्शनाक प्रत्येक घरांतल्यान लोक भायर सरून आयज विकसीत भारता खातीर वोट करपाचो आमचो उद्देश आसा. त्या फाटभुंयेचेर जेन्ना आमी सगळे लोकांक घेवन वता तेन्ना आमी मार्जीन आमी सीट जिखपाक पळयता आनी मार्जीन आमी मॅक्सिमम टू मॅक्सिमम आमी मार्जीन गृहीत धरता. आतां कुडचडे अशें म्हणून जर विचारीत जाल्यार आमकां सगळ्यात पयली वोट पर्संटेज आसा ती आमकां खंय तरी वाडोवपाक जाय, कारण खंय तरी लोकांक घेवन भायर सरपाक जाय आनी प्रत्येक लोकांन वोट करपाक जाय. अवश्य लोक करतले हेजी आमकां खात्री आसा, पूण खंय तरी सगळ्याचो परिश्रम आनी सगळ्याचो एफर्ट्स घेवन आमी त्या दिसा वोटींग करतले आनी वोटिंगाचे नंतर आमकां कळटलें की कितले पर्संट आमकां वोटींग जातलें आनी आमची लीड कितली जातली ती. कारण आयज काँग्रेसीचेर सगळे विटिल्ले आसा. जे गठबंधन महागठबंधन जे आमी पळयता, इंडिया अलायन्स, जे सगळे जे कल्प्रिट्स म्हणटा हांव, जे सगळे जेंकां सगळ्यांनी नाकारलेले आसा ते आयज खंय तरी सगळे कडेन एक कडेन येयल्या. जी शक्ती एक कडेन करपाक सोदता, खंय तरी आमच्या नरेंद्र मोदीजीक खंय तरी हरोवपाक जी स्वप्न ते पळयता ती स्वप्न केन्ना साकार जावची ना, कारण सगळे लोकांनी हें पळयल्लें आसा. आनी आमकां खात्री आसा की सावथ गोंयच्यानय बीन आमची जी कॅन्डिडेट आसा श्रीमती पल्लवी डेंपो ही खंय तरी निवडून येतली आनी गोंयचे जे डबल इंजीन सरकार आसा ते खंय तरी पॉवरफूल इंजीन जावन फुडली 3 वर्सां जी उरल्या थंय गोंयचो विकास आनी गोंयच्या लोकांचो विकास हो आनी डबल फोर्सान मुखार वयतलो. कारण आतां आमकां फक्त एकच खासदार आसा आनी फुडले ह्या टर्माक आमकां 2 खासदार मेळटले आनी गोंयचो विकास भरभरीत जातलो. गोंयच्या स्वयंपूर्णतेचे जे स्वप्न आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांचो आयज वाडदीस आसा, तांच्या आदाराचेर आनी त्यांच्या सगळे जे कॅबिनेट मिनिस्टर आसा, जे आमचे सगळे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आसा, त्यांच्या आदाराचेर एक बरी वाटचाल हेजे मुखार गोंयकार पळयतले. आमी आसा इन गोवा ज्या माध्यमांतल्यान गेले, ज्या मतदारसंघात गेले, अनेक युथांची आमी इंटरव्यू घेतली आनी तितून भितर आयज आमी कुडचडे मतदारसंघ आसा आनी कुडचडे युवा नेतृत्व जे आसा, जे कुडचडे आपली वेगळी आगळी छाप जी आसा ते रोहन देसाय आसा, जे भारतीय जनता पक्षाचे आमचे मिडियाचे कन्व्हेनर आसा आनी तेंचे कडेन आमी आयज सविस्तर चर्चा केल्ली आसा. त्यांनी म्हणले आसा डबल इंजीन सरकार जे आसा आनी ह्या फावटी 2 खासदार जे आसा उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा हे खंय तरी नरेंद्र मोदीच्या हात बळकट करपा खातीर आनीक अबकी बार 400 पार वो खंय तरी नारो हें करपा खातीर प्रूफ करपा खातीर हें सगळें जातलें म्हणलें. आनीक कुडचडे मतदारसंघाक कशी पद्दतीन रणनीती आसा आनी कशी पद्दतीन लीड दितले हेवूय तेणी सविस्तर चर्चा जी आसा ती इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान केल्ली आसा. भारत जर फुडें वयतलो जाल्यार नरेंद्र मोदीचो आयज खंय तरी परत एकदां पंतप्रधान जावपी गरज आसा. आयज काँग्रेसचे अनेक गठबंधन जाला, इंडिया अलायन्स जाल्ले आसा आनी खंय तरी सगळी एक जावन खंय तरी एक मनशाक म्हणजे नरेंद्र मोदीक खंय तरी हरोवपाचो प्रयत्न करता. पूण मतदार शाणे आसा, मतदार विचार करपी आसा, देश कोण सांबाळपाक शकता, कोण चलोवपाक शकता हेजो विचार करून हें मतदान जातलें अशेंय रोहनाचें मत आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.